बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. लोकांचो वंजेल अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 8 हातूंत आमी अशें वाचता. पळय, हांव सर्वेस्पराची चाकर न, तुज्या उतरां प्रमाणें म्हजें थंय जावं. सर्वेस्पराचें उतर आमच्या जिणेक व्हरतो आदार. त्या उतरांचेर मरी पातयेली आनी तिणें आपलें जिवीत समर्पिलें. आज तोचो देव आमकां ताचेशी आपयता. तर व्हडा संतोशान आनी उक्त्या मनान देवाक आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संख्यो 30 पान संख्यो 30 आनी 4. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज़ सुन द्वार अपना खोल दे. जो मेरी आवाज़ सुन द्वार अपना खोल दे. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से. साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. हो दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. सक्रमेंतांत हजाराच्या स्वादीक जेसू तुका जावरगा आनी होगळाप. हो नवो दीस पळोवनची बाग आमकां दिवन तुका होगळसूंक तुजी स्तुती गावंक व्हरतो अवकाश तुवें आमकां फावो केलाय. तुज्या जिणये समर्पणा मुखांत आमचे जिणयेंत बरवोसो जागयलाय. जिवीत आमचें संतोश भरीत करच्याक नासाच्या वाटेन समकोवचे आमकां, पातकाच्या मेळेपणान बुडोवन आसचे आमकां तुजें रगत व्हरोन सोडवण लाभयली. संवसाराच्या अंत काळा पर्यंत हांव तुमचे सांगात आसतलो म्हणल्यार ह्या बसवणे मारिफात आमचें जिवीत वर्तें करच्याक
ह्या साक्रामेंतान तूं हजर आसाय. आमच्या जिणये पळयणार आमचे संगी तूं समकताय. जिणी आमची अर्था बरीत करच्याक निराशी जाल्ल्या आमच्या मनाक, बेजारायेच्या चिंतनांनी बुडलेल्या आमकां, पिडेशिडेच्या वातावरणांत कश्टांच्या हर एका भावार्थी लोकांक तुझ्या पांयतळा येवन तुजो आदार मागतेल्या हर एका व्यक्तीक तूं धैर्य लाभयताय, भरवसो जागयताय आनी जिणी उत्तेजीत जावन जियोंक प्रेरीत करताय. तुका जावं मान आनी होगळाप सोम्या. तूं म्हजे संगी आसाय म्हणली खात्री आज हांव भोगतां. तूं म्हज्या जिवितांत म्हजे संगी समकताय म्हणलें फाटी येता आनी त्या द्वारे म्हजी जिणी नंदन जाल्या. तुजें बेसांव हांवें आपणायलां आनी तुज्या सांगातपणांत म्हजी जिणी भावार्थाची जाल्या म्हणलें हांव वळखतां. आजतावन आमी विशेश रितीन तुज्या आवयचो उगडास काडून तिच्या जल्माच्या संभ्रमा बाबतीन नोवेनां करता. हांव कुर्सार तावन जो हांव मारिफात ही तुजी आवय म्हूण तुवें तिका आमची आवय जावन दिल्याय. आज मोरी कुटुंबा जिविताचे आपोवणे स्विकार करूंक प्रेरण म्हणल्या उतरांचेर आमचो नियाळ आमी करता. सोम्या, मोरयेचे आदर्श आमच्या कुटुंबांनी जियोवच्याक तूं आमकां तुज्या जिवितांत तिचे आदर्श पाळण जियेल्ली सन्निवेशां आमचे मुखार तूं दवरताय. मोगाळा जेजू तुज्या बापान दिल्लें तें कुटुंबाचें देणें तिणें मोगान आनी धैर्यान स्विकार केलें. तुका प्रसूत जावन तिणें तें देणें कार्यगत केलें आनी ह्या आपोवण्याक सरी जाल्ली जिणी जियोंक तिचें मिसांव तिणें संपूर्ण केलें. शिसांक तुज्या मरणा नंतर ती तांची आवय जावन तुवें दिताना एका कुटुंबा भशेन तिणें तांकां सांगाता दवरलें, मागणें करूंक मुखेलपण घेतलें आनी पवित्र आत्म्याच्या येण्याक तांकां आयतें केलें. तुज्या आवयचें जिवीत सोम्या एक खालतें जिवीत, देवाची खुशी केल्लें जिवीत तुजें तावन तिच्या जिविता खातीर जायती ती शिकली. तुज्या संवसारी मिसावांत मेठा मेठाक ती वांटेली जाली. समाजीच्यो अडखळी आसतल्यो, विरोधपण येतलें, हर एक रितीन असल्यो खावजिण्यो तिच्या जिवितांत आसल्यो, पूण बापाक तिणें आरावन धरलें. सोम्या, आज तेंच आमच्या जिवितांत उगडासाक तूं हाडताय. तुज्या संवसारी मिसावांत आपणें सांगिल्लें आयकाचें म्हूण तिणें तिच्या चिंतना प्रकार तुका तुज्या मिसावांत व्हरूंक ना. बगार तूं देवाचो पूत, तुका सहकार दिवची विश्वासी भावार्थी ती जाली. मोगाळा सोम्या, आज ह्या आधुनीक काळार ही भावार्थी जिणी जियोवच्या म्हाका ती एक मेलफांत जावन आसा. आज म्हजी जिणी कश्टांनी समाजीच्या अडखळींनी अडसताना भावार्थान धैर्यान बापाच्या कुशेकाल जिणी समर्पित करूंक आज मोरी म्हाका एक आदर्श. सोम्या, ह्या वर्त्या बेसांवा खातीर तुका हांव आज अर्घां दितां. सोम्या,
तुझी स्तुती गाता सोमिया, तुझे नाव वाकणता सोमिया. कित्याक ह्या मारिफा तू म्हज्या जिणेंत सबार संगती शिकोवंक हांव पावला. निराशी जातना बेसरायन भरतना जिणी बरवशाची करूंक हांवें प्रयत्न केला. आज ती सगळीं बेसांवां हांव नियाळटा. ती सगळीं आशिर्वादां म्हज्या जिणेंत तुजे लागीं येवंक म्हाका अवकाश करून दिलात म्हणलें हांव पातयेता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जायत्या रितींनी मोरयेचें जिवीत आमकां प्रेरण जावन दिल्ल्या सुमियाक आमी अर्गां दिवया. ताची स्तुती वाखणया आनी गावया गीत. दैवी गायना बुकांतावन गीत संको B60 पान संको 60 आनी 8. जयकार करिया, ताच्या नावाक महिमा दिव्या, पदवी महिमा ताची वर्णिया, घोडा तळ्यान आमी गावया. सर्वेस पोराक जयकार करिया, ताच्या नावाक महिमा दिव्या, पदवी महिमा ताची वर्णिया, घोडा तळ्यान आमी कृत्या ताची पळे गाव्या ताच्या मना. कृत्या ताची पळे गाव्या ताच्या मना. दुश्मंताचे मुखार सर पडता, वैभव तसो पळून वंदिता. दुश्मंताचे मुखार सर पडता, वैभव तसो पळून वंदिता. Alleluia, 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 alleluia. तळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाखणया. तळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाखणया. आमच्या जिवितान बरेपण देवान केला. आशिर्वादाक आनी आमचेर हर एक रितीन तसो सांगात आमकां दिला. ताच्या नांवान आमी सदांच आमची जिणी जियेता. जीणभर ताका वाखणून जिवन सोजिनो स्वामी आमच्या जिवितांत सदांच दवरूंक जाय. देखून ताचो सांगात आमकां दिवन ताणें दिल्ल्या सर्व आशिर्वादां खातीर आतां आमी अर्गां दिवया. ताच्या नांवान हात उबारया, जीणभर ताका वाखणया, कीर्तनांनी स्तुती करया, मोलादीक मोग ताचो नियाळया. ताच्या नांवान हात उबारया, जीणभर ताका वाखणया, कीर्तनांनी स्तुती करया, मोलादीक मोग ताचो नियाळया. कृत्या ताची पळे गाव्या ताच्या मना. कृत्या ताची पळे गाव्या ताच्या मना. दुश्मंताचे मुखार सर पडता, वैभव तसो पळून वंदिता. दुश्मंताचे मुखार सर पडता, वैभव तसो पळून वंदिता. Alleluia, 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 alleluia. तळयो पेटून
जेजू म्हज्या राया कुटुंबा जिवीत तुवें आमकां दिल्लें एक आपोवणें जावन आसा. बरें कुटुंब, बरी समाज आनी बरी मनशां देखीवंत व्यक्तित्व रुपीत करतात. आज ह्या आराधना वेळार म्हज्याच कुटुंबा विशांत हांव नियाळटां सोमया. थोडे फावटी वैयक्तीक इरादे, स्वार्थाचें चिंताप, एकामेकांक सांगात दिनासतना येताना सोडदोड करनातल्या वेळार म्हजें कुटुंब नासमाधानेचें जालां. सडावत रितीन स्वार्थी हांव जाता आसतना म्हज्याच चिंतना प्रकार हेरांनी चला जय म्हूण चिंता आसतना ह्या म्हज्या कुटुंबांत घुसपट जाल्या सोमया. एकामेकाचें उतर आयकून थंयसर सांगातपण आसा करूंक आमी चुकल्या सोमया. पूण जेन्ना आमी तुजें उतर पाळ्ळां, तुज्या कुशे प्रकार समकल्या, तेन्ना आमच्या कुटुंबांत संतोष रास करून आसुल्लो आमी पळयलां. एकामेकाक समजून घेवंक आमकां साध्य जालां सोमया. जशें मरयेन तिच्या कुटुंबांत देवाक पयलो जागो दिलो, तशें म्हाकाय म्हज्या कुटुंबांत तुका पयलो जागो दिवंक शिकय सोमया. कुटुंबाच्या सांद्यांत गौरव दिवंक, तांकां मानान लेखोवंक म्हाका कृपा दी सोमया. मरयेन जशी सोंसणीकाय सांबाळ्ळी, तशेंच सोमया म्हज्या जिवितांत विराराय जाताना, राग येताना आनी एकल्यान केल्लें पसंद जायनातल्या वेळार सोंसणीकाय आपणावन तांकां समजोवन म्हजी जिणी तुज्या कुशे प्रकार जियोंक प्रेरीत कर सोमया. सबार फावटी अशें कित्याक जालें म्हूण हांव ताचे उपरांत सुरसुरचे बदलाक त्यो संगती घडोवन येता आसतनाच थंयसर बरेपण रुता करचो बरो मनोभाव म्हजे थंय आसा कर सोमया. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी पाळोवंक म्हाका तूं शिकय सोमया. जें कितें हांवें स्वार्थान केलां, केवल म्हजें आयकाचें म्हूण कुटुंबांत हांवें केलां, तातूंत म्हाका कितें फायदो जावंक ना सोमया. थोड्या काळाचो संतोष म्हाका लाभला, पूण ताचे उपरांत म्हज्या जिणयेंत सुरसुरे हांवें भोगल्यात. पूण मुखार हेर सांद्या मुखार सांगोवंक म्हाका धैर्य पावोवंक ना. पगार त्याच चिंतनांनी, त्याच करण्यांनी हांव मुखार गेलां सोमया. आज तुज्या आवयचे आदर्श घेवन म्हजें कुटुंबा जिवीत बरें करूंक हांव आशेतां सोमया. जशें कंगाल जाल्ल्या, भियेल्ल्या, घुसपडूंक तयार जाल्ल्या आनी आपापल्या वाटेन वेचाक निर्धार घेवच्या शिसांक समेत मरयेन मागण्या मुखांत सांगाता हाडलें. थंयसर तुका उलो मारूंक अवकाश करून दिलो आनी पवित्र आत्म्याचें देणें तांकां लाभलें. ती सकत तांचे थंय उपसाली आनी त्या दैवीक सत्तेन तांकां दिल्लें मिसांव धैर्यान तांणी केलें. आज म्हजी जिणी तुका समर्पितां सोमया. जिवितांत म्हजे संगीत राव,
म्हजी सोमकोंची वाट तुज्या कुशे प्रकार जियेल्ली जावं दी. म्हजे जिणी तुका मानता तसली जावन जियोंक तूं म्हाका आदार दी सोमिया. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाची कुशी करचें, देवाच्या वाटेन सोमकोंचें, मोरयेचें एक वर्तें जिवीत जावन आसलें. तर ह्या साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमची जिणी ताचे कुशे प्रकार चमकत येयले हांव म्हणलें. जिणी समर्पण आमी करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E57 पान संको 141. मुझे जिनिए तुझी खुशी करूं, शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिता तें दाखय सोमिया. मुझे जिनिए तुझी खुशी करूं, शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिता तें दाखय सोमिया. जावं दी एक वाट म्हाका खुशी तुजी करूं. दैवीक शेगून जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेन वाडून. मुझे जिणे तुजी खुशी करूं, शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिता तें दाखय सोमिया. सोडून येवं दी मोगतो तुजो सोमिया म्हाका तुजे थंय वाडून दी. मुझे जिणे तुजी खुशी करूं, शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिता तें दाखय सोमिया. मुझे जिणे तुजी खुशी करूं, शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षिता तें दाखय सोमिया. दाखय सोमिया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिणेंत देवाची कुशी करूंक दाखय म्हूण आमी सोमिया लागीं विनंती केल्या. जायत्या रितीने आमच्या भावा भयणींनी तांच्या जिवितांत जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां खातीर अर्गां दिवंक, तांच्यो गरजो देवा मुखार दवरूंक
आणि भावार्थीची जियोवन ह्या संवसारांत तावन सस्नीक दायज जोडून गेल्ल्या भावा भयणींच्या आत्म्या पासत शांती मागोवंक गरजो सारल्यात. त्यो सर्व गरजो आतां आमी सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन अर्गां दिता स्टॅनी नाझरेत अंधेरी मुंबय तावन ऐच्यानी 5 वर्सांचो जल्मा दीस आचरता रोज अब्रेयो मेरा रोड तावन 90 वर्सांचो जल्मा दीस आचरता क्रिस्तीन डिसोजा निर्मार्गा तावन जल्मा दीस आचरसून देवाक अर्गां दिता ओविटा रॉड्रिगस बिजय मँगलोर तावन 27 वर्सांचो काजाराचो वार्षिकोत्सव आचरतात मीना आनी मॅक्सिम फेरावो शिरवां तावन आपल्या काजाराच्या वार्षिकोत्सवा बाबतीन देवाक अर्गां दितात सॅमसन आनी अनिता वाज बॅरिन बिजय मँगलोर तावन. जिवितांत जायतीं बेसांवां जोडलीं आसात. आपल्या जिवितांत देवाचो सांगात आपणायिल्लो आसा त्या खातीर देवाक अर्गां दितात. लिंटन ब्रिट्टो वालेन्सिया तावन फ्लेवी कार्डो जांबरनाथ तावन सांजुदाच्या मानाक देवाक अर्गां दितात. आर्तुस वेगस बद्यार तावन देवाक अर्गां दितात. एन्स्टन डिसोजा कैयार तावन सिंथिया डिसोजा अंजलोर तावन सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक अर्गां दितात. प्रिमा डिसोजा किन्नीगोळी तावन देवाक अर्गां दितात. ग्रेशियन आनी लिविया कुटिन्नो आनी कुटुंब पलिमार तावन बाळोक जिसूच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. बेनेडिक्टा वास आनी कुटुंब गुरपूर कैकांबा तावन देवाक अर्गां दिता. मोंतीन डिसोजा पेरमुदे तावन डिना डिसोजा मुद्रंगडी तावन वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर तावन. जिवितांत जायत्यो गरजो आसात आनी त्यो गरजो आज सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात. बऱ्या भलायके पासत मागता फिलोमिना फेर्नांडीस. एक बरें काम मेळचे खातीर मागता रोजलेट कास्टिलिनो कणाजार. बऱ्या भलायके पासत कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांनी बरी भलायकी अनुभव करचे पासत मागता जेनेवीव. आपल्या जिवितांत शिकाप बऱ्या रितीन जावच्याक मागता कियोना. सवार आमची भाव भयणी देवाची स्तुती करून देवाच्या नांवाची महिमा गावन ताणें बसयलेलें दायज जोडून गेलां. तांच्या आत्म्या पासत शांती आमी मागया. देवादीन फ्रांसीस मिनेजस शिरवां, देवादीन बेंजामिन आनी फ्लोरिनो आनी वालेन्सिया, देवादीन विजय केनेथ रेबेल्लो मुंबय, देवादीन स्टीफन लुईस देरेबैल, देवादीन जोआन आनी फ्रांसीस क्वाड्रस मोलोंड आपलो अंतरलेलो 4थ्या वार्षिकोत्सव उडास करतात. देवादीन रिवन फिटर चाको हाच्या आत्म्या पासत मागतात. कद्री तावन कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या भावार्थी लोकां पासत मागतात. आयवान पिंटो मँगलोर तावन पुलगत्नींतल्या आत्म्या पासत मागता. रुपा तावरो बचपे तावन देवादीन कॉसेस तावरोच्या आत्म्या पासत मागतात. बचपे तावन देवादीन विल्फ्रेड पिंटोच्या आत्म्या पासत मागतात. गुरपूर कैकांबा तावन देवादीन लेथिया वेगसाच्या आत्म्या पासत मागतात. बद्यार तावन कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या भावार्थ्यां पासत मागतात. मोनिका सिक्वेरा बद्यार तावन कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या भावार्थ्यां पासत मागतात. नवीन डिसोजा आनी कुटुंब बेंगलोर तावन देवादीन इग्नेशियस मेंडोन्साच्या आत्म्या पासत मागतात. मुडबेळ्ळे तावन कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या भावार्थ्यां पासत आनी आपल्या इश्टां पासत मागता. सिंथिया क्रास्तो सांतेकट्टे तावन देवादीन एंटनी फेर्नांडीसाच्या आत्म्या पासत मागतात. मालाड तावन अंतरलेलो म्हयन्या सोगडास काडून मागतात. देवादीन मोनिका डाल्मेदाच्या आत्म्या पासत कुंदापूर तावन देवादीन सिसिल पिरेरा आनी कुटुंबाच्या सर्व अंतरलेल्या आत्म्या पासत मागतात. तेरेसा फुर्टाडो मुंबय तावन देवादीन एंटन आल्वेराच्या आत्म्या पासत मागतात. पेडा रोड तावन अंतरलेलो 6व्या वर्साचो उडास कांड मागतात. देवादीन अर्बन डिसोजाच्या आत्म्या पासत पूनम नगर अंधेरी तावन देवादीन लुईस गोन्साल्विसाच्या आत्म्या पासत मागतात. वसई वेस्ट तावन ह्या सर्व आमच्या भावा भयणींक ससनाचो विशो मागया. देवाचे आशीर्वाद जोडून आमची जिणी देवाचे कुशे प्रकार जियोवचे खातीर आमकां समी आयतीं करया.
गीत नंबर ये 38 533 पेज नंबर 33. सुम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मेळ्या संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता तुझे मरण जीवन तोना मी समरमता सर्गी जेवणा तुझ्या आम्ही बागेता सोम्या जेजू क्रिस्ता सोडवून दारा उपकारांक सर तुझ्या अर्घां दिता रक्तान तुझ्या आमकां नितळ केला खुर्साच्या मनात हांव जिवी दिला. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, मरियेच्या मनाक हे 9 दिसांचे नोवेन भेटोवन तिच्या जल्माची तयारी करूंक आयच्या दिसा आमी सुरवात करता. मरियेचे आदर्श आणि मरियेच्या जिविता मुखांतर आमच्या जिवितांत लाभलेले मार्गदर्शन आमी नियाळटा. प्रत्येक रितीन आज कुटुंबाच्या जिविता खातीर जे आपोवणें आमकां देवान दिलां, कशें आमी अर्थभरीत करयेत, देवाक मानता तसलें करयेत म्हणलें नियाळूंक सोमी आज आमकां आपयता. जायते फावटी हे दिशेन आमची जिणी जियोंक चुकोन पडलेल्या खातीर देवा कडचें मोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवन आमची जिणी भावार्थाची कर्ण घेवच्याक गरज स्वादार सोम्यात हांवन आमी मागून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकुवार मरियेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा भोव भगवंत अंकुवार मरियेक आज आमी भक्तीन वंदिता. जशें तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र स्नान दिवंक म्हणून कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलेलो न्हय, म्हाका धाडलेलो सुवार्ता परगट करूंक. तें क्रिस्ताच्या कुर्साचें बोळ नपयस जायनाशें मनशाच्या जाणवायेच्या उतरा विणें ती परगट करूंक म्हाका धाडला. नासाक व्हरतेल्या वाटेन चलतेल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता, पूण बाच्या वेक व्हरतेल्या वाटेन चलतेल्यांक आमकां तो संदेश देवाच्या सामर्थ्याची रुजवात. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, जाणाऱ्यांची जाणवाई हांव नाश करतलो
आनी बुद्धवंतांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. बुद्धवंत आतां खंय आसात, शास्त्री खंय पावल्यात. वाद विवाद करतले ह्या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात. ह्या संवसाराची जाणवाई देवान पिशेपण म्हणून कर सोडला न्ही. देवान आपल्या जाणवायेन ठरायल्या प्रमाणे संवसार आपल्याच जाणवायेन देवाची वळख धरूंक शकना जालो. देखून आमच्या संदेशाचे पिसाये मुखांतर सत्मंतल्यांनी तारण जोडूंक देवाची खुशी जाली. वय जुदेव कुणा मागतात, ग्रेक जाणवाई सोदतात, पूण आमी कुर्सायल्या क्रिस्ताक परगडता. जुदेवांक तो एक अडकळ आनी हेर जातींच्यांक तो एक पिशेपण. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक, जुदेवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाई. कित्याक जें कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता तें मनशाच्या जाणवाये प्रास उत्तम, आनी जें कितें देवाची अस्कतकाय म्हूण दिसता तें मनशाच्या बळा प्रास बलिश्ट. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. नितीवंतानो, सर्वेस्पराक उल्हासाची गितां गाया. विधेयी काळजांच्यांक असली स्तुती सोंपता. विणी वाजोवन सर्वेस्पराक वाकणा. दास सर्यांच्या किन्नारेन ताका संगीत करा. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. सर्वेस्पराचें उतर करेंच करें. सगळी ताची कर्तुवां विश्वासपणाची. न्याय नितीचो सर्वेस्पर मोग करता. ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. राष्ट्रांच्यो आलोचन्यो सर्वेस्पर व्यर्थ करता. परजांच्यो येवजण्यो तो निरपोळ करून सोडता. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सशनाक बाळटा. ताच्या काळजाची योजना संततेच्या संततेक तकतात. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मनशा पुता समोर उबी रावूंक फावो जायशें तुमी कळनासतना मागा आनी जागृत रावा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजून आपल्या शिसांक ये वापार सांगली. तो दीस येताना देवाचें राज ये परी म्हूण येत. दादड्यो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोवंक गेल्यो. ताचे पैकी 5 बुध नातुल्यो आनी हेर 5 बुधवंत. बुध नातुल्ल्या 5 आपल्या बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुद्धवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कोळशांनी तेल घेतलें. होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मोद्यान राती एक बोब जाली. अळे होरेत आयलो.
ताका मेळोंक येया. इतलें आयकल्लेंच त्यो सर्व धेडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बूद नतल्यो बुदवंतां लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आशिल्ल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया. आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या सरशीं वचोन मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हणून गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोस आनी आयत्यो आसल्ल्यो देडयो ताचे सांगता लग्न साला भितर सरल्यो आनी दारवोटो दंपलो. थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना. तुमी कोण म्हणून हांव नेना. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, सुरंगार रावचें सोबीत दिसाचें म्हण चिंतचें हर एकल्याचें आमच्या काळजांत आसा. आनी एकल्या मुखार सोबीत रितीन न्हेसोवन हर एका संभ्रमाक आमी वेताव. कित्याक एक इरादो म्हजे थंय सगळ्यो संगती आसात म्हणलें दाखोवचे खातीर जावंक पुरो. पूण आनी एक हांवें दुसऱ्या मुखार येताना सोबीत दिसाचे सगळ्यांनी म्हाका बरी दिसताय म्हण बरो दिसताय म्हण सांगाचे म्हणलें एक चिंतप आमच्या मतींत आसता. आयच्या दोनी वाचपा मुखांतर आमकां सोबीत दिसोवंक सुरंगार रावंक सोमी आपयता. कशें आमी सुरंगार रावचें? आयच्या वांजेलांत 10 देडयांची वपार 5 बुदवंत 5 बुद नातल्यो म्हण थंयसर सांगल्लें आमी आयकलें. बुदवंतांनी आपल्या कोळसुलांनी तेल घेतलें, बूद नातलेल्यांनी तेल घेवंक ना. बूद नातलेल्यांनी थोड्या काळाचो संभ्रम संतोष मात्र पळयलो. पूण बुदवंतांनी आपल्या जिवितांत आनीकी बाळवोची संगत म्हळ्यार थोड्या लांब काळाक म्हजी दिवटी पेटोवन आसा जंय, म्हजो दिवो जळोन आसा जंय म्हणले खातीर इल्ले कश्ट जातात, इल्ली अडचणी येता. पूण हांव कोळसुल्यांत तेल घेता म्हणलें चिंतप तांणी आपल्या जिवितांत पाळलें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत संवसाराक दाखोवचे खातीर, हेरांक आकर्शीत करचे खातीर, हेरांक मानवोवचे खातीर सबार पावटी संवसारी संगती वापरून आमी सुरंगार रायताव. आमची जिणी सोबायची करताव. पूण इल्ले कश्ट आपणावन, इल्ली अडचणी जाता तरी, इल्ले अडकळी उदेतात तरी म्हजें जिवीत लांब काळाक बाळचे खातीर आत्मीक बोळ, आत्मीक सुरंगाराय, आत्मीक बरेपण आपणावंक हांव आशेतांगी, प्रयत्न करतांगी वा जिवितांत तें घेतांगी म्हणलें सवाल आज म्हजे आनी तुमचे मुखार आसा. त्या खातीर सांपावलाच्या पयल्या वाचपान स्पश्ट करता, ह्या संवसाराची दौलत, ह्या संवसाराचें व्हडपण, ह्या संवसारांत आशिल्ल्यो संवसारी संगती कडसल्लें जिवीत खंय आसा तें. त्या अर्थभरीत जिविताक सरी जावन देवाक मानता तसली जिणी जियोंक हांवें प्रयत्न करिना जाल्यार व्हड व्हड प्रसिद्ध जाल्ले मानय, आपल्या जिवितांत ग्रेस्त काय आनी सर्व रितींनी पयशांची शाती आसा म्हण जाणा जाल्ले व्यक्ती आज कोणाच्या मतींत काळजांत आसात. त्या खातीर तो म्हणटा, जर तर क्रिस्ता जेजूक तूं घेवन वेताय, क्रिस्ता जेजूचो मोग तुज्या काळजांत आसा आनी क्रिस्ता जेजून जियेल्ली जिणी तुजी आसा जाल्यार
तुजी जिणी अर्था बरीत. त्या खातीर हांवें बुदवून तूं देडयां बरें जातलो. म्हज्या आत्मीक बरेपणाक जाय अश्यो संगती हांव घेवंक पावतलो. सासनीक जिविता खातीर म्हजें दायज हांव जमो करतलो. नांतर बोधनातल्या त्या देडयां बरी म्हजी जिणी ह्या संवसाराक सीमीत जाल्ली म्हणलें चिंतलो आनी म्हजी जिणी साबार फावटी अडचणेक उपरांत पडची हांव पळोवंक पावतलो. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज सौम्यातय आमचें संपूर्ण रितीचें दायज आसा म्हणलें स्विकार करया. मोरयेन तें स्विकार केलें. मोरये तें जिवीत जियेली आनी भावार्थी व्यक्ती जावन आमच्या कुटुंबाक आज एक प्रेरण, तें प्रेरण घेवन आमची जिणी भावार्थाची करया. आमेन. गीत नंबर C22 500 103. कानी को ये बापा भेटैता वास्तुका स्वीकार करिये बापा. ओंड्या वायना संगी भेटैता विंदेन मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. कानीक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुताच्या वैकायच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोषान आमी एकठांय जाल्याव. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिताव आनी तुज्या हातांतली परतून घेताव. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागताव. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसो. तुमची सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं जापवंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत हांव कुंवार मरियेचो भक्तीन आमी आज उगडास करताव आनी तिचे दिन वासनेचें गीत गावन तुजी कणवळय आमी वाकणताव. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमेता. सर्व काळी मनशां थंय कितली अपरिमे तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकडणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोषान तुका वाकणता सरगार. तांचे वाकणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. दळबार असो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभव. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नवे आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत हे वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सोगुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासोनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिवीत सोडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराख्या प्रेतमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रेतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर आमी मागतांव. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवान दंदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोबरच्यान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. कितें राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें दिवचें म्हाका फावो ना, जितूंत म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D26 5 150 पेज नंबर 150. सोम्या तुका सेवंक त्रेकतां येण्याक तुज्या हांव राखून रावतां. स्वागत तुका आवाज
आवाज देता जीवित मुझे समर्पिता. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा भगवंत ओंकार मरिय सोगडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. तेच ओंकार मायेच्या आणि सगळ्या तुझ्या भक्तांच्या संगता ससनाच्या जेवणात वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आम्ही कालतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आज नोवेनाचो पयलो दीस. हे नोवेन आमी करता आसतना विशेष रितीन आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागया. आमा पासत विनंती कर बाळोक मरिये. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये बाळोक मरिये आमी तुजी भुरगीं तुज्या जल्मा दिसाक व्हडा संतोषान तयाराय करता. तुज्या आदर्श मतीन दवरून तुवें कशें देवान तुका दिल्लें कुटुंबा जिविताचें आपोवणें धैर्यान स्विकार कर. तुजें कुटुंबा जिवीत भाग्यवान केलें गे. तशेंच आमी तुज्या सर्व भुरग्यांनी आमकां दिल्लें कुटुंबा जिविताचें आपोवणें स्विकार कर. हे आमचें कुटुंबा जिवीत भाग्यवान करूंक जाय आसली मजत दी. कुटुंबांतल्या हर एका संद्यान एकामेका गौरवान लेखून कुटुंबांतली जबाबदारी बऱ्यान पाळून जियोंक जाय आसली कृपा आमकां मागोवन दी म्हण मागता. तुजे कुशीन मनीस जावन जल्मल्ल्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नावे. आमेन. मोरिये खोगोळसिया त्रिकाता वर्णिया गायन्ती जेसो